Okay, we'll start. गुड आफ्टरनून. आज कॅबिनेटाच्या उपरांतच्या प्रेस कॉन्फरन्सात तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत करता. म्हजे बरोबर आमचे PWD मिनिस्टर मिस्टर निलेश काब्राल आसात. आयचे पयले कॅबिनेट डिसिजन GWMCचो आमी 10% ऑफ द चार्जेस ऑफ द वेस्ट स्क्रॅप जो करपाचें ठरयल्लें. इट इज फॉर द 10% द GWMC. रेस्ट ऑर वी आर डेपोजिटींग इन टू द KT. गव्हर्मेंट सेंट्रली KT देतलो. ताज्या उपरांत ट्रान्सफर ऑफ लँड ऑफ द 2000 स्क्वेअर मिटर टू द विलेज पंचायत बाटी. गव्हर्मेंट लँड विलेज पंचायतीक दिता आमी. ग्रँट ऑफ एक्स पोस्ट फॅक्टर अप्रुवल एक्सटेंशन ऑफ सर्विसेस टू डॉक्टर सुशीला मेंडीज प्रोफेसर इन द हिस्ट्री फॉर द गव्हर्मेंट कॉलेज फॉर ऑन द सुपरएन्युएशन. Approval for the beautification around the lake and surrounding of the Sri Mahaganapati temple at Madal Villa Panchayat Thirin, GTDC च्या वतीन. Grant of the approval of the sale of the Dr. Tristão Braganza Dr. Kunna Sports Complex at the Kasaulim. Highest bidder. For the highest bidder, H1 bidder. खूप वर्सां जाली बंद आशिल्ले स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स. वेगवेगळी शॉपां ते आमी लिजाक दिवच्या पेक्षा थंयसरल्यान हायेस्ट H1 बिडर कोण येतलो पळय न्ही ताका लीज करतले. प्रिफरन्स इज गिविंग फॉर दॅट लोकल्स ऑल्सो फर्स्ट, एंड इफ नॉट लोकल इज कमिंग देन वी आर गिविंग फॉर द आउटसाइड दॅट पंचायत. Post factor for the expenditure sanction for the expenditure of the World Youth Skill Day under the Swayampurna Goa. Introduction of the single file system into the Director of the Public Grievances. Proposal for the amendment of the increase in the stipend of the SC/SC trainees in the Labour Welfare Center. Regularization of the appointment of the 2 data entry operators hired by the Infotech Corporation. It is in Goods and Services Tax Act Amendment Act 2017 as per the Central Act. Appointment of the juniors. No, this one. Okay. It is ex post facto expenditure sanction for the work of the PWD crackdown of the road at the Chandreshwar Bhutla temple. It is in providing laying, testing, commissioning of the sewage network and trenchless methods, and including the construction of the manholes, etc. in Penjim. Ex post facto approval for the sanctioning taken up work by the PWD department, additional work, Penji and surrounding. It is awarding for the project management consultancy for the Darasho company for the Kunbi Handloom village at Sangem. Grant of approval of the expenditure sanction of the 63 crores towards the wellness pharmacy at the Goa Medical College. Grant of the ex post facto approval for the extension of the engagement of the services of three consultant Ernst & Young LLP and ex post facto for the NIXI in Directorate of Industries. Approval of the transfer of land from the DRDA to Tourism Department for Unity Mall. It is an amendment, it is a notification official there. It is an approval of the Goa State Check Policy 2023. आज कॅबिनेटान अप्रूव केल्ली आसा. And there is a policy for regulating the iron ore dump handling in the state of Goa. Dump policy आणि check policy दोन्ही आज जे आसा ते कॅबिनेटान अप्रुवल दिल्ले आसा. That's all. सिवेज आमी जी सिवेज ट्रीटमेंट युनिवर्सल वॉकवेच्या भितर स्मार्ट सिटीन टेंडर केल्लो. पण आमी जेन्ना एक्झामीन केलो पळय तेन्ना सिवरेजीचे जे नेटवर्क घातलेले ऑलमोस्ट खूब वर्सां पयलीं. सो आतां वॉकवे करतरी कॉन्क्रीट रोड करतले आनी तेजे पोंदाक जे ऑलरेडी एक्झिस्टिंग सिवर लायना ती डिटोरेट जाल्ली आहा. सो तितून स्मार्ट सिटीचे भितर तितून ते ना. सो कॅबिनेट अप्रूव केला की PWD अंडर ते पयले करचे आनी मागीर स्मार्ट सिटी वयल्यान युनिवर्सल वॉकवे करतले.
10,000 स्क्वेअर मीटर लँड्सची थंयसरली जी आहा पळय ती टुरिझम डिपार्टमेंटाक ट्रान्सफर केला. युनिटी मॉल गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो प्रोजेक्ट आसा त्या खातीर आमकां बीड करपाचें आशिल्लें म्हणून पयलीं 10,000 टुरिझम डिपार्टमेंटाक दिला. सो दॅट टुरिझम डिपार्टमेंटान ऑलरेडी युनिटी मॉला खातीर गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन डिमांड केला. GWMC 10% as a service charge for the scrapping of that vehicle. शेक पॉलिसी अप्रुव्हल केला 90-10 रेशोचेर. 90% दोज आर द एक्सपिरियन्स अँड 10% न्यूज जे नवीन जे कोण शेक आहात पळय न्ही घालपाक सोदता न्यू भुरग्यांक ऑपॉर्च्युनिटी दिवपा खातीर गोवन आशिल्लें तांकां खातीर 10% रिजर्व दवरल्या. NEP पॉलिसी आमी ऑलरेडी इम्प्लिमेंट करपाक सुरवात केल्ली आसा एट अ फाउंडेशन कोर्स एंड एट द हायर एड्युकेशन लेवलाचेर. सो दॅट इज नेक्स्ट इयर फुडें ताच्या फुडें वयतली, एक टप्प्यान फुडें वयतली. नॅशनल गेम्साचे ऑलरेडी पयशे जे आतां SAG कडेन डेपॉझिट केल्या. म्हाका दिसता तेंच्यांनी बॉयकॉट करपाची गरज ना. थोडोसो डिले जालो काय रोखडेच बॉयकॉट करता म्हूण सांगता. पण तेंच्यांनी आज वचून डायरेक्टर SAGक मेळचे. तांचे पयशे जे कितें असोसिएशनाचे आसा पळय न्ही 80% ऑफ द अमाउंट ऑफ दर कॅम्प जे वी आर रिलीजिंग. कारण तेंच्यांनी दिता आसतनाच फॅक्च्युअल फिगर 1,500 लोकांचे दिल्ले. सो दॅट 60 लोक फाटल्या फावटी नॅशनल गेम्साक गेले. कितें तरी भितर व्हेरीफाय करूनच पयशे दिवचे पडटा. बट टुडे वी आर रिलीजिंग द 80% ऑफ द अमाउंट फॉर देअर कॅम्प अँड 50% ऑफ द अमाउंट ऑफ देअर इक्विपमेंट फॉर देअर असोसिएशन वॉट दे वॉन्ट. म्हाका दिसता म्हणजे कोणीच कोणाच्याच धर्माचेर अशा पद्दतीन टिका करचे न्ही. कोणी खंयच्या देवाक मानचो हो प्रत्येकाचो विशय आसा. त्या खातीर कोणी म्हणजे ना हिंदू ना कॅथलीक हेंच्यांनी दुसऱ्या धर्माचेर अशा पद्दतीत खंयच्याच पद्दतीत उलोवचें न्ही. आनी ह्यान फुडें जर कोणी अशा पद्दतीत खंयसरूय उलयलो सुद्दां जर आसत आनी लोकांच्यो भावना डिस्टर्ब जाता आसत जाल्यार सरकार एक्शन घेतले. ते आता नवीन न्ही, ते सगळी कडेन अपोज जायत आसा. बट अकॉर्डिंग टू दॅट गार्बेज मॅनेजमेंट करप सरकाराचें काम आसा आनी आमी योग्य त्या पद्दतीत करता. आता ऑनरेबल सीएमान सांगला पळय आज वेलंकनीचे फिस्ट म्हाका दिसता गोंयकारांक सगळ्यांक विश करता. आनी मेन मुद्दो म्हणटा पळय जशे सांकवाल इश्यू जालो सीएमान रोखडो एक्शन घेतले आनी तांकां अरेस्ट केले. आता म्हाका दिसता इज हाय टायम दॅट एवरी गोवा इज नॉट अ स्टेट, इट्स अ वेलफेअर स्टेट आनी सगळे रिलीजन आनी सगळे वांगडा भाव भयणी करता. खंय तरी कोण तरी म्हणटा आनी कितें म्हणटा इज रॉंग. आनी सीएमान आज स्टँड घेतला अशी वेदर इट इज विच एवर रिलीजन, वेदर इट इज कॅथलीक, हिंदू, मुस्लिम, एनी रिलीजन स्पीकिंग अगेन्स्ट द अदर रिलीजन इज नॉट वॉन्टेड फॉर. And Honorable CM has taken the right stand. In future, if this thing happens again, this action should be taken, including the arrest of those people who talk against any other religion. It may be maybe a religious leader or an individual or anybody. It should be a common factor for all religions. This is why CM and stand getla, and it should be noted that it should not be taking place, and you should not use religious platform to disintegrate some other religion. If it is equal, anybody should not do for any religion in that factor. And I think CM has taken a right stand today, and it should not happen in the future anytime. तेची बिल्स जी आशिल्ली फाटले पेंडिंग तेजे वन टाइम अप्रुवल दिल्ले आतां कॅबिनेट. येस, थँक्यू. जेचेर कितें जो इलिगॅलिटीज कितें जरी फायंड आउट जाली खंयसरूय जाल्यार सस्पेंड करपाचें काम डिपार्टमेंट आमचें सातत्यात करीत आसता. थँक्यू.